आदरणीय उदयबाब, तुमचे कोंकणी भाशेविशीं केल्लें काम आमकां सगळ्यांक खबर आसा. त्या बद्दल तुमचो आदरय आमी करतात. पूण छत्रपती शिवाजी महाराज आनी गोमंतकाचो संबंध जो तुमी नाकारतात ताचो आमी निशेध करतात. कितलेंय गोड कोंकणीन तुमी उलयले म्हण तें खरें जायना. इतिहासाक पुरावे आनी संदर्भ लागतात. तुमी कितलेशा इतिहासकारांची आनी पुस्तकांची नांवां घेतलीं, पूण ती खरेंच तुमी वाचल्यात काय हाचेर आमकां दुबाव आसा. जर गोंयांत शिवाजी महाराजांचें राज्य नाशिल्लें जाल्यार शिवाजी महाराजान सप्तकोटेश्वर देवळाचें पुनर्निर्माण आनी बेतूल किल्ल्याचें बांदकाम कशें केलें आसतलें? शिवाजी महाराजांनी गोंयांत जावपी धर्मांतरण आडोवपाक कांयच करूंक ना जाल्यार कोलवाळेच्या किल्ल्यार महाराजान धर्मांतरण करपी 3 पाद्र्यांक शासन कित्याक केलें? आमकां दिसता की तुमच्या कडेन आशिल्ल्या संदर्भ ग्रंथांची कांय पानां शेणल्यात म्हण कदाचित शिवाजी महाराज आनी गोंयचे संदर्भ मेळना आसत. आमी देव सप्तकोटेश्वरा लागीं मागता की तुमकां बरें आयुश्य आनी सद्बुद्धी मेळची आनी शिवाजी महाराज आनी मराठ्यां विशयी तुमच्या मनात आशिल्लो पूर्वानुग्रह सोडून तुमी निरपक्ष इतिहास वाचचो, समजून घेवचो.